नेमकं कितें आलो काल अमय इन्सिडंट म्हणटा म्हाका. कितें आलो काल इन्सिडंट काल हांगा झगडी जाल्ली आमच्या वाड्यार. हां एकल्या 60 वर्साच्या कृष्णा नायकाक मारलो. कित्याक लागून बश्टीत तेंचे पयलीं कितें आसलें तेका हाडलो आनी उलयत असो हाडलो आनी हांगा मारलो एका दाण्यान. तुमचो कोण लागता ना आमचो नेबर. मागीर मारलो सकयल आडवो घातलो तेका पडत आनी दाण्यानी मारलो. ओके मागीर तुमी कितें आडोवपा येयले आडोवपा येयलो म्हाज्या हातीरूच दांडो मारलो. आनी कितले जाण इंजर्ड आसा आनी तेजो भाव इंजर्ड आहा. दोग जाण. एका भावाची तकली फोडली आनी एकाचेर हांगा कांसूर सुटलो. ओके मागीर कितें जालें मागीर ते हे जालें आनी ते हे जालें मागीर गेले ते सगळे जाण. मारले आनी पळय मारले आनी पळले ते गेले. मागीर तेका आमी हांगा व्हेलो हाजिलोन मागीर तेका बांबोळे हाडलो. बांबोळे तो मागीर 11:30 स्टार्ट जालो. मागीर तुमी कितें कंप्लेन केली कंप्लेन केलें रजिस्टर. दोगांक धरले. दोगांक धरला दोगांक धरले. ते खंयसरले भुरगे हांगा वयर दत्ता टेंपला कडले एकले 2 जाण भुरगे. म्हणजे 2 जाण धरले ते एक दत्ता टेंपला कडेन धरलो आनी एक हांगा नानवडा पिवून ते कोलवा रेवडे कोलवा रेवडे. तुमी वळखता तांकां भुरग्यांक ना हांगा येयल्याकूच वळखता. पण ते कितें सदांच हांगा बसता सदांच ते मातशे तोवनात हे ओडटात ते गांजा बी. आनी तो कृष्णा नायक जो आसा तो तांकां सांगतालो हांगा तो सांगतालो हांगा तुमी हेका तांकां हाडूं नाका म्हणून तेका हें केलें तेंचे. ते पयलीं एकदां सांगलेलें तेणी आनी तेजेर तिडक काडले. पुलीस येयला आतां पुलीस येयला आनी ती गाडी येयला फॉरेन्सीक इन्वेस्टिगेशन Like, subscribe, and get notified.